कुळे टू काणकोण हो आमचो हायवे आनी हायवेच्या सायडीच्यान बरी पार्किंग करपाक जागो केल्लो की कोणी सुरक्षीत पार्किंग करूं म्हणून. पार्किंगाची जमीन जाली की रोखडेच हांगा फोंड पडपाक लागले आनी हातून सगळें चिखलाचें उदक साठपाक लागलां आनी वचत ती आतां स्विमींग पूल जावपाक लागल्यात. अशें केल्यार हातून गाडी पार्क कोण करतलो म्हूण एक मोठो प्रश्न पडटा. सगळो चिक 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 जाला. ह्या चिकचिकान जर कोणें गाडी पार्क करत जाल्यार परत जी गाडी रस्त्यार येवपा कडेन ती रोमून रावता आनी मागीर क्रेन हाडून काडपाची. हे पळय हांगच्यान आगोंद पाळोळ्या गाडी वता रायडाच्यान आनी हांगा जो चिक चिक जाला आनी हांगा पळय हे स्विमींग पूल जाला. ह्या स्विमींग पुलान जर भितर गाडी पडत किंवा कोणी टू व्हिलर वाडो पडत जाल्यार घरा कडेन गेल्यार कोण वळखूच नाका की हो कोण काय म्हूण चिखलान लोळून आयलो म्हणून. आमची ऑथॉरिटी खंय तरी न्हीद काडटा काय कळना. आतां हो हायवे आनी हांगच्यान आगोंद पाळोळ्या देशी विदेशी समुद्र किनारचे लोक वतात आनी ताणें हांगा न्हांवन आंघोळ करून वचपाचें काय हात पांय धुवन वचपाचें म्हूण लोक प्रश्न करतात. जाता तितले बेगीन हांगा हायवे ऑथॉरिटीन लक्ष घालचें आनी हें जें पळय कितें जालां तें हांगा थोडे फातर मांडून लेवल करचें अशें आतां लोक डिमांड करतात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकर, काणकोण.